नमस्कार, गोयच्या गावातल्यो रुचीक खबरो घेवन हांव संजना अंजुनकर आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। दारबांदोड्यार रानदुकरांच्या तस्करी प्रकरणांत रान खात्यान 2 जाणांक घेतले ताब्यात। 13 रानदुकर आनी 80 किलो मांस केले जप्त। गोंयभर लागिल्लो उजो आटोपान सैमाचे लुकसाणे विशींचो अहवाल धाडटले केंद्राक, सांगता रान मंत्री विश्वजीत राणे। पावसाचे उदक साचून रावचे न्हू हाची घेयात जतनाय मयेचो आमदार प्रवीण शेटाची उदका स्त्रोत्र खात्याक सुचोवणी। वास्को फुटिल्ली उदका पायपलायन करात दुरुस्त, नाजाल्यार करतलो आंदोलन, शंकर पोळजीचो शिटकावणी। फाटल्या 24 वरांत 8 नव्या कोरोना केशींची जाली नोंद। सक्रिय दुयेंतींचो आंकडो पावलो 40चेर। व्हडा उमेदीन मनयली मोरजेच्या मोरजाई देवीची घोडेमोडणी पळोवपाक शेकड्यांनी भाविकांनी केली गर्दी। आता खबरो विस्तारांत। दारबांदोड्यार रानदुकरांची तस्करी करपी टोळयेक कुळे रान खात्यान रंगे हात धरले। तांचे कडल्यान सुमार 13 जिते दुकर आनी 80 किलो परस चड मांस जप्त केले। जप्त केल्ल्या दुकरांचेर उपचार करून तांकां बोंडल्या अभयारण्यांत धाडटले। दुकरांच्या तस्करी प्रकरणांत एकट्याक अटक केला हे विशींचो फुडलो तपास चालू आसा, अशी माहिती कुळेचो रान अधिकारी नारायण प्रभुदेसायान दिली। भाडे मेळटा म्हणून कितें करता? आयज आमच्या पंचान फोन केल्यार ती म्हणटा आमच्या जाग्यार आपूण कितें करूं शकता म्हणटा। ह्या लोकांचेर पयलीं कारवाई जावपा जाय। ते लोक हे जागो दिता म्हणून हे बाकीचे पळय कोण हांगा दुकर विकता आनी कितें विकता। आयज जे धरला पळय तेजेर सामकी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय अशें हांव गोवा सरकारा कडेन मागता। तेजेर आमी काय उलयना, तेजेर ऑथॉरिटी आसा आनी सरकार आसा ते पळयतले। पूण हांव आमच्या पंचायतीन हे दुकर मारता पळय जो जाग्याचो मालक आसा आनी जे कोण करता तांकां स्ट्रिक्ट तेंचेर एक्शन जावपा जाय, तांकां प्रिझन शिक्षा जावपा जाय। आयज आमी सर्वे नंबर 206 पेटक्या धारबांदोडा आसा प्रायवेट प्रॉपर्टी बेला रॉड्रिगीज एंड फॅमिली हांची। हांगा आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें कितें काय म्हणल्यार हांगा रानटी दुकर जे आसा तांकां हाडले आनी कट करता आनी हांगा इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आमचें। आतां वेटरनरी डॉक्टर बी आयला आनी एक आमकां 13 लायव्ह हें दिश्टी पडलें, आमकां पिग सॉस दिश्टी पडले निबलेट्स आनी एक 4 दुकरांची तेमी हें केलेलीं आसा, हत्या केलेलीं आसा। तेंची ते मांस जें आसा तें आमी आतां सीज केलेलीं आसा। ते वेट केला आमी आतां एक 80 किलो सुमार आसा वेट सगलो अंदाजी आनी फुडली कारवाई चालू आसा। आनी जे आमी आतां हें आसा लायव्ह जे सॉस आसा पिग सॉस आसा ताका ट्रिटमेंटाक आमी बोंडला आतां रवाना करतले आनी तो फुडली कारवाई जी आसा ती आमी तुमकां देखतां चालू जाता। आनी एक मनीस मेळ्ळा आमकां, ताका आमी अरेस्ट केला आनी एक जो प्रॉपर्टीचो जो ओनर जो आसा ताजोय बी आमी आतां स्टेटमेंट रिकॉर्ड करतले आनी फुडली कारवाई चालू जाता। गोंयभर लागिल्लो उजो आटोपांत आयला। ह्या उज्यान पर्यावरणाचें कितलें लुकसाण जालां ताचो अहवाल तयार करून केंद्राक धाडटले, रान मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें। म्हादय अभयारण्य तशेंच गोंय कर्नाटक शिमेर उजो लागलो जाल्यार तो आटोपांत हाडपा खातीर एक पंगड नेमला, अशें मंत्री विश्वजितान सांगलें। प्लॅन केली पूण आयज कितें जालें की आयज NDMA आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची मिटींग आशिल्ली ऑन रिव्यू ऑफ फायर्स इन गोवा। सो बेसिकली दॅट वी हॅड टू टेक अ डिटेल मीटिंग and there was a VC specific to Goa with all additional secretary home be सगळे लोक आशिल्ले
प्लस बाकी रिसर्च सायंटिस्ट बी सगळे पर्टेनिंग टू द स्टेट ऑफ गोवा. प्लस आमी ऑलरेडी आता टीम केल्ली आसा टू कोऑर्डिनेट विथ कर्नाटका. काल तुमकां ट्वीट करून हे दिल्ले आसा. प्लस आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया नॅशनल फायर मॅनेजमेंट प्लॅन हे सगळे हेजे खातीर NDMA कडल्यान त्यांनी एक वेगळो तरेचो बजेट व्हडलो बजेट केल्लो आसा आनी कांय स्टेट्साक इन्क्लूड केल्ले. गोवा वॉज नॉट इन दॅट, बट इन व्यू ऑफ द सिच्युएशन गोवा टुडे वी हॅव ऑलरेडी आस्क्ड देम, आय हॅव ऑलरेडी रिटन अ मेल टू द जॉईंट सेक्रेटरी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया to see that Goa is also included, so we get this fund so that we are able to do. This is pertaining to management of the forest. And also I have taken a strict decision and said काल कोण तरी 2 जण भितर गेले टू बुक देम अंडर द फॉरेस्ट प्रोटेक्शन आमचे वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन ॲक्ट. आता कोणी जर भितर गेलो आमकां सेन्सिटिविटी त्याच बरोबर स्ट्रिक्टनेस बी दवरपाची गरज आसा. लोकांचे रायट्स वायल्ड लायफ सेंच्युरी ऑलरेडी इतली आहा सगळीकडे. म्हादय आसा, नेत्रावळी आसा, खोतीगांव आसा, हे सगळे महावीर वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसा तेजे त्यांनी अपडेट घेतले, म्हादयाचे अपडेट घेतली. तांकां एक्झॅक्टली सांगलेलें आसा कितें आहा तें आनी एक्झॅक्टली एरिया कितली हॅज अंडरगॉन बिकॉज ऑफ दीस फायर एंड अदर थिंग्स इज वील बी असेस्ड एंड इट विल बी सेंट टू गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इन कंट्रोल आता आहे. आणि ऑलरेडी डिफेन्स मिनिस्ट्री थ्रू इंटरवेंशन ऑफ ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी we have got clear support of the defense, and here whenever anything is there we have got helicopters which were sent specially from Jamnagar and Mumbai to assist the Goa Forest Department and Government of Goa to douse the fires. Multiple reasons can be there, so let them do the internal review first. Every fire, why it was what was the indicative reference that we are giving. Every DCF has been given a specific range to put up a report to the department, and that we will submit to Government of India. पावसाच्या उदकाचो बंदोबस्त म्हूण रोलिंग मिल वाटादे वाठारांत गटार वेवस्था करतानाच नाल्याची दुरुस्ती करपाचो प्रस्ताव आसा. उदका स्त्रोत खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा मयीचे आमदार प्रवीण शेट हाणें मंगळारा वाठाराची पळोवणी करून पावसांत उदकाची समस्या उप्रासची न्हय म्हूण फावो ती उपाय येवजण करपाचे निर्देश अधिकाऱ्यांक दिले. राज्य महामार्गा खाला दिवचले सध्या बायपास रस्त्याचे काम नेटान चालू आसा. ह्या बायपास रस्त्याक लागून रोलिंग मिल वाटादे वाठारांत पावसांत उदकाच्या निचऱ्याची समस्या निर्माण जावपाची भिरांत लोकांनी उक्तायल्या. जे वाटाद्यावर हो हायवे पासून जे उदक ब्लॉगिंग जाता पळय तेजो निर्णय असो एक घेवपाचो जाल्लो. त्याच आयज WRD खात्याचे ऑफिशियल हांवें हांगा आपयल्ले आनी जो एक्झिस्टींग नाला आसा म्हणजे ज्या रस्त्याक वचून हें उदक ते पडलटचें उदक ह्या हेवटेन येवपाक लागून त्या हांगासर इंटरनली एक कॅनल जातलो. कॅनल काडपाचें काम जाल्या नंतर हें उदक म्हणटा तें एक्झिस्टींग जो नालो आहा म्हाज्या प्रॉपर्टीन हो जो नालो आहा तो बांदून काडपाक लागून आयज हांवें एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायकाक हांगासर आपयल्ले आनी तांकां दाखयल्लें आसा हे जो एक्झिस्टींग नालो आसा तो न्हंये पर्यंत बांदून काडपाक जायो म्हणून ह्या कामाची तेंच्यांनी पाहणी केल्ली आहा. आनी हो जर नालो जर वेवस्थीत जर बांदून काडलो जाल्यार हें उदक जें आहा न्हू दोनूय सायडीचें आलतटचें आनी पलतटचें ह्या रस्त्याच्या पलतटचें आनी हें उदक अशें ही लोकेलिटी जी सगळी आहा त्या लोकेलिटींतलें सगळें उदक त्या नाल्यान देंवन वेवस्थीत रित्या ड्रेन जातलें. अशा तरेचो हो प्रयत्न आनी अशा तरेचें हें काम आमकां हांगासर ह्या दिसांनी पावसा पयलीं करून घेवपाचें आहा. म्हणून हें ऑफिशियल आपोवन आयज इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा आनी त्वरीत हें आमी काम चालू करता. आपल्या दर एका व्हिडिओंतल्यान सरकाराक प्रश्न करपी वास्कोचो समाज वावुरपी शंकर पोळजीचो नवो व्हिडिओ मुखार आयला. हेडलँड सडा वाठारांतल्या शंकराच्या देवळा कडेन फाटले 15 दीस जाले उदकाची पायपलायन फुटून हजारांनी लिटर उदकाची नाशाडी जाता. भौशीक बांदकाम खात्यान हाचे कडेन पुराय तरेन दुर्लक्ष केल्ले दिश्टी पडटा. उदकाची पायपां फुटपाक भौशीक बांदकामाचे अभियंते जबाबदार आसा असो आरोप शंकर पोळजीन केला. फुटिल्ल्या उदकाच्या पायपलायनीची दुरुस्ती एका दिसा भितर करूंक ना जाल्यार मोर्चा काडटलो अशी शिटकावणी ताणें दिल्या. हांव हेडलँड सडा अंटार्टिका वयता त्या रस्त्याचेर आसा आनी शंकराच्या देवळाच्या फुडें दाव्या सायडीन ही पायपलायन हांगा फुटल्या आनी फुटोन नाना म्हटल्यार 15 दीस जाले हे उदीक व्हांवता आनी इतले फ्रेश उदीक हे उदक हे रस्त्याचेर व्हांवन व्हांवन पाड जाता. सो हांव कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा PWD न्हू तांकां हांव सांगूंक सोदतां कितें हें उदक व्हांवता आनी फुडें तुमचो जो पंप आहा न्हू तेजो वायसर काय कितें तरी गेला कळ्ळें तुका. तो वायसर घाला आनी हें उदीक जें व्हांवता आनी वेस्ट जाता न्हू
कितें हे मातशें हांगासर येवन हे रिपेर करा. तुमकां मरे तुमचें जें काम आहा न्हू तें कळना आनी आमच्या असल्या मरे लोकल मनशांक उलोवचें पडटा तें. तुमकां पगार जो मेळटा न्हू तो बेश्टो पगार दिना, ही कामां करपाक पगार दिता. हे उदीक वेस्ट जावप म्हटल्यार व्हडलो क्रायम एक्चुअली पळोवंक वचत जाल्यार. आयज उदीक आमकां शॉर्ट आसा सारकें आनी अशें उदीक तुमी वेस्ट करता. हेका जबाबदार कोण? हे तुमच्या डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर आहात न्हू, कितें हे इंजिनियर आहात ते जबाबदार हेका. हे इतले बारीकशें जर तुमचे कडेन काम जायना जाल्यार कसलें काम करतले रे तुमी? अख्ख्या रस्त्याचेर व्हांवन गेला सगळें उदीक. हांव एकूच दिसाचो टायम दिता, परवा हांगासर प्रोटेस्टाक बसतलो. शिगमो सोंपता थंयच आसा अचकीत गोंयांत कोरोनाच्यो केशी वाडपाक लागल्यो. मंगळारा 8 नव्या कोरोना दुयेंत्यांची नोंद जाल्या. सक्रिय दुयेंत्यांचो आंकडो 40चेर पावला. रिकवरी रेट 98.44% आसा. हालीं जोर आनी थंडीचे दुयेंती वाडपाक लागल्यात. आतां कोरोनाच्यो केशी वाडपाक लागिल्ल्यान लोकांच्या मनात भंय निर्माण जाला. ढोल ताशांच्या गणजे गटर गणच्या तालार पेडण्या मालांतल्या मोरजे गांवची श्री मोरजाई देवीची घोडेमोडणी सोमारा राती व्हडा उमेदीन मनयली. रातच्या वेळार जावपी मोरजेची घोडेमोडणी बरीच फामाद आसा. तरणाट्या सयत माणकुल्या भुरग्यांनी लेगीत घोडेमोडणींत वांटो घेतिल्लो. घोडेमोडणी पळोवपाक थळाव्या सयत वेगवेगळ्या वाठारांतल्या लोकांनी गर्दी केल्ली. पळयात मोरजेच्या घोडेमोडणीची खिणचित्रां. शिगमोत्सवाच्या निमतान 8व्या दिसा मोरजेच्या देवळा कडेन चोरयेचे रोमाट जाले. तरणाटे भुरगे गांवांत आशिल्ल्या झाडांची फळां वा हेर हातीक मेळटा तें सामान चोरून व्हरतात आनी तेच सामान घेवन देवळाच्या मुखार रोमटां नाचतात. हे चोरये रोमट पळोवपाक थळावे लोक व्हडा संख्येन गर्दी करतात. पळयात मोरजेचे चोरयेचे रोमाट. गांवठण साखळेच्या श्री सातेरी केळबाई देवीचो कळस सोमारा राती 12 वरांचेर वाजयत गाजयत साखळे पावलो. साखळेच्या राधाकृष्ण देवळान सातेरी केळबाई देवीच्या कळसांची पुजा जाली. पुजा जावन आरती जाल्यो. उपरांत कळस साखळे बाजारांत आशिल्ल्या मारुतीच्या देवळा कडेन व्हेलो. थंयच्यान राती चवट्या वयल्या तोणेश्वराच्या देवळांत कळस दवरलो. आयज सकाळी देवीचो कळस मावळंतरच्या घराघरांनी भोंवडावन लोकांक आशिर्वाद दिले. बुधवारा बाजारपेठ गोकुळवाडी घराघरांनी फिरयतले. उपरांत तोणेश्वराच्या देवळान कोल जातलो. मागीर वज्रे गांवांत कळस भोंवतलो. निमणे गांवठणच्या देवळान सामुहीक कोलाम उत्सवाचो समारोप जातलो.
दिवचलमालांतल्या सरवण गांवच्या श्री कुळमाया सातेरी शामपुरूष देवस्थानाच्या कळस उत्सवाक मंगळारच्यान व्हडा भक्तिभावान सुरवात जाल्या। 5 दीस चलपी ह्या उत्सवाचो शेनवारा सांगाता जाली। सरवण पंचक्रोशींतल्या घराघरांनी कळस व्हरतले, दरेका गांवांत कळसांची पुजा करतले। मजगती मंगळारा सरवण गांवांतल्या घराघरांनी कळसाचें आगमन जाले उपरांत भक्तांनी भक्ती भावान कळसाची पुजा केली। कळस उत्सवा निमतान गांवांत उमेदीचे ल्हार पातळ्ळा। तापमान वाडीक लागून गोंयांत हीटवेव सुरू आसतनाच उण्या दाबाच्या पट्ट्याक लागून पावस पडपाची शक्यताय आसा। मंगळारा सावन पावसाच्यो दोडको पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारे व्हांवतले, ते खातीर लोकांनी मेकळ्या सुवातेर वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या। हवेंतले आर्द्रतेचें प्रमाण वाडपाक लागिल्ल्यान उण्या दाबाचो पट्टो कर्नाटक वाठारांत तयार जाला। देखून मंगळार आनी बुधवारा वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा। From 14th onwards, there is possibility of light rainfall or thunder shower activity over Goa। और इसका बेसिक रीज़न ये है कि एक वेदर सिस्टम जिसको ट्रफ बोलते हैं, दैट इज़ अबाउट टू फॉर्म, दैट इज़ लाइकली टू फॉर्म ओवर कोंकण और इंटीरियर कर्नाटका रीजन इन द कमिंग 24 to 48 आवर्स। और उसके साथ अगर हम मिडिल ट्रोपोस्फीयर यानी कि अराउंड 5 to 7 किलोमीटर हाइट के बीच का विंड पैटर्न देखेंगे तो उस लेवल में भी मॉइस्चर आ रहा है। तो ये सारे रीज़न के कारण और डे टाइम टेम्परेचर के कारण आने वाले 4 से 5 दिनों में 14 मार्च से लेके फॉर अबाउट 4-5 डेज क्लाउडी कंडीशंस, मॉइस्चर इनकर्शन एंड लाइट रेनफॉल एक्टिविटीज़ गोइंग टू कंटिन्यू ओवर गोवा। और उसमें ही 14 और 15 को रेनफॉल का जो पैटर्न है दैट विल बी एसोसिएटेड विद थंडर एंड लाइटनिंग। वो भी नॉट दैट द entire Goa will be facing any severe rainfall activity, not like that, it will be a isolated activity। Mostly towards the eastern side of the state there could be isolated places reporting lightning as well। लिंबू आनी काळंगाची दर वाडली। लिंबू 10 रुपयांक 2 जाल्यार काळींग 25 रुपया किलो जाला। वाडट्या गरमेक लागून ह्या फळांचे दरूय वाडपाक लागल्या। सकाळी 11:30 ते सांजेचे 4 मेरेन वताचो रखरख आसता। ह्या गरमेंतल्यान थाकाय मेळची हे खातीर लिंबू आनी काळंगाची मागणी वाडली। लिंबाचे सरबत काळंगां लोक खावपाक पसंत करतात। ह्या वाडट्या गरमेच्या बोवाळान लिंबू आनी काळंगाची दर 300 पावला। पणजे शारांत सीसीपी ट्रक ओव्हरलोडेड कोयर घेवन वतात हे दिसून आयला। हो सांठोवन दवरिल्लो कोयर इतलो भरून व्हेलो जाल्यार तो फाटल्यान येवपी गाडयांचेर पडपाची शक्यताय आसा। देखून हो सगळो सांठयल्लो कोयर इतलो भरून व्हरचो न्हय अशें येरादारी करप्यांचें म्हणणें आसा। मंगळारा सकाळी सांतिनेज बगच मेगा मार्ट ह्या सुपर मार्केटाक शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागलो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण चड लुकसाण जावंक ना, पूण फ्रीज आनी हेर बारीक सामान लासून गोबर जालें।
दिवचले आयोजित दिंडी सर्तीन श्री शांतादुर्गा रवळनाथ दिंडी पंगडान पयले इनाम जोडले. कला अस्तुरी महोत्सवा खाला शिक्षा विजन संस्थेन घडोवन हाडिल्ले हे सर्तीक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. पळयात सर्तींत वांटेकार जाल्ल्या पंगडाची ही दिंडी. दाबोळी आनी मोपा विमानतळाचेर येवपी पर्यटकांक यो वच करपाक ॲपा वरवीं टॅक्सी सेवा म्हत्वाची. मात सध्या अशा पॅसेंजर टॅक्सींचो उणाव आसा. गोवा मायल्सा वरवीं आनीक 1000 टॅक्सी सुरू करपाचे आसात. ताका लागून जांकां तांची टॅक्सी भाड्याक लावपाक जाय ताणें मुखार येवन हाचो लाव घेवचो, अशें येरादारी मंत्री मोविन गुदिनोन म्हळां. There are two issues here तुम्ही रियलाइज करपाक जाय. मोपा जेन्ना स्टार्ट जालें there was shortage of taxis. Sometimes there is shortage of taxis even at Dabolim. इतल्यो टॅक्सी आसतना. Now having said that, Mopa has connected to all new destinations. Dabolim continues with existing destinations with more flights. अशें नेवीन रिलॅक्सेशन दिला आणि स्लॉट्स मायज दिला. In fact, all slots are not utilized. I had taken the initiative so that Dabolim Airport continues and they should not complain slots now. Navy has cooperated with us, being defense authority. Having said that, both the places more and more people are required with taxis. As I said, taxi fellows basically they are like ambassadors of tourism. थोडेशे ते वायट करता म्हणून सगळ्यांक एकूच ब्रश घेवन पेंट केलं जायना. हांव सदां म्हणलां त्या थोडे मुद्दम ट्विस्ट करून ते उलयता एज इफ हांव तांकां क्रिटिसायज केल्ले भशेन. नाव हें सांगले बरोबर आमकां टॅक्सी जाय न्ही. एक नवीन गोवा मायल्सान एक स्कीम इंट्रोड्यूस केली. हांवें म्हाज्या सांगणे प्रमाणे हांवें सांगलें तें म्हाज्यान मनी थोड्या कडेन घालपा जायना. गरीब जे आसा विलेजींनी रावपी भुरगे ड्रायवींग जाणा आनी इवन ड्रायवींग नॉको ते इफ यू आर अ एंटरप्रायजस तूं टॅक्सीचो पात्रांव कसो तूं एक टॅक्सी घेता लाय तूं भाड्यानी गोवा मायल्सा एक बरो ड्रायव्हर धरून आनी सो दे वील अर्न समथींग सिटींग एट होम. इट इज लायक एम्प्लॉयमेंट. इट इज लायक जनरेटींग एम्प्लॉयमेंट फॉर 500 पीपल ऑर 1000 पीपल. सुरवातेक तेणी सांगलें आपल्या 200 वयर जावपा ना बिकॉज इट इज इनवॉल्व्स लॉट ऑफ मनी. देन दे केम डावन टू द फिगर ऑफ 500 गोवा मायल्स. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा खऱ्या अर्थान उत्कर्श दाबाले तेजो MD आहा ताका ही एग्रीड फायनली टू 1000. CMानूय सांगलें हांवें सांगलें 1000 तरी कर आमच्या युथान डिस्ट्रिब्यूट करून घाल आख्खे गोंयान and it will be a very good thing. So that is what we have done. Now if somebody is putting the margin money, giving free taxi, what is wrong in that? And we need those taxis. If somebody believes that ना तेंका भाडे मेळपाना वयल्यान गोंयकार आमचो तो रेट सुद्दां तेंची कमी आहा बाकीच्या परस. टॅक्सीनी भोंवपा तेंका एक संदी मेळटली. शेअर टॅक्सी व्हडल्या मेट्रोजान स्टार्ट जाला. हिंगाय शेअर टॅक्सी स्टार्ट जावन दी. सो द चार्जेस वील बी मच लेसर. So instead of travelling only by bus, he can also have the travel done by taxi. कदंब महामंडळाक घटमूट करून महामंडळाक फायद्यान हाडपा खातीर येरादारी खात्यान महत्वाची वेगवेगळी पावलां उबारल्यात. ह्या महामंडळा वरवीं आनीकूय बसी चालीक लावपाची मोख सरकारान दवरल्या. राज्यांतल्यो बसी भाड्याक घेवन त्यो कदंब महामंडळा वरवीं चलोवपाचो विचार सरकारान चलयला अशी माहिती येरादारी खात्याचे मंत्री मोविन गुदिनो हांणी दिल्या. Ultimately, don't also forget Kadamba reaches where nobody else reaches. खेड्यांनी सारखे जे गरीब लोक आहात तांकां कोण पावता? कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन पावता. सो लॉस जाता म्हणपाकूच जायना. दे आर अ बिग गेन इन टर्म्स ऑफ प्रोवायडिंग नीडेड एसेंशियल सर्विस टू द पीपल ऑफ गोवा. बट नाव वी आर थिंकिंग ऑफ हायरिंग बसीस फॉर द फ्युचर wherein we will reduce the losses and perhaps one day it may make profit also.
कसलेच नियोजन करिनासतना सोरल फेरीबोट हाडिल्ल्याची गवाय न्हय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली. हो नवो प्रकल्प म्हूण आयिल्लो पूण ती खंय घालपाची कितें करपाचें हाचेर कसलीच चर्चा जावंक नाशिल्ल्याचें मंत्री सुभाषान सांगलें. ही फेरीबोट चलोवपा खातीर आमचे कडेन कुशळ मनीसबळ ना अशें ताचें म्हणणें. Actually, the solar hybrid boat करपाचे ती conventional energy, how best we can use it for in our waterways. ताजे खातीर केल्ली. It is a passenger boat. ताजेर पयलींसून ताजेर डिस्कशन करनासतनाच म्हणजे खंय घालपाचें कितें करपाचें तो एक न्यू ह्या म्हणून आयलो. सो वी आर ट्रायंग टू यूज इट नाव बिकॉज वी डू नॉट हॅव स्किल्ड ऑर अ ट्रेन्ड मॅनपावर. ताजेर जे चलोवपाचें आसा ताजो हें सगळें आमचे कडेन ना आनी त्या डिपार्टमेंटा कडेन ट्रेन स्टाफ ना. सो आमी ते जे कोण मॅन्युफॅक्चर केला पळय न्ही ताजे कडेनच सेटअप करपा पळयताले, टायप करपा जाय. ही इज कंटिन्युअसली डिलेईंग इट, दॅट सेईंग दॅट आय वील पुट इट टू यूज. Initially he said that he will be taking over for some days and he will train, but the support is not that kind of thing. So I have called some, we will tender this and तातूंतल्यान revenue कितें generate जाता जर जाय जाल्यार we will give it on higher basis so that for tourism purpose it can be used. This is one of the option that I am looking at it and I have moved a file. पळोवया आतां आमचे कडच्यान कशें वेरियस डिपार्टमेंटांतल्यान कशें येता तशें. कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री बोम्मय हाणें केल्ल्या विधानाचो निशेध म्हूण सेव्ह म्हादय सेव्ह गोवा संघटनेन मंगळारा उदका स्रोत खात्याच्या कार्यालयाचेर मोर्चा व्हेलो. उदक संसाधन विभागाचो अभियंतो प्रमोद बदामी घेराव घालो. कर्नाटकांत जावपी वेंचणुकेचो गोंयचो मुख्यमंत्र्यान प्रचार करप ही गोंयकारां खातीर अपमानाची गजाल आसा आनी म्हादय वळोवपाक गोंयचो मुख्यमंत्री आनी कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री दोगूय शामील आसा असो आरोप सेव्ह म्हादय सेव्ह गोवा संघटनेन केला. There is no confidentiality left. So तू आमका एक काम कर की डायलॉग आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री जेका आमी एक्सिडेंटल सीएम म्हणटात, जेका आमी अपॉइंटेड सीएम म्हणटात आणि आज तेका आमी घातकी सीएम म्हणटा, तो 12 तारखेक कर्नाटकान वता, उपमुख्यमंत्र्या बरोबर सभेन रावता आणि सल्प म्हादय दिवपाचें उलयता. शेम या मुख्यमंत्र्याचेर, शेमलेस मुख्यमंत्री गोंयाक मेळ्ळा. कारण जेन्ना कर्नाटकाचो सीएम सांगता की आपण उदक व्हरतलो, त्या सीएमाक निवडून हाडपाक लागून, त्या सीएमाचे सरकार निवडून हाडपाक लागून गोंयचो सीएम जर थंय वता जाल्यार गोंयचो सीएम हो सेट जाल्लो आसा आमचो तेचेर आरोप आसा. आनी ताका लागून आज आमी हांगा आयल्या सिंचाई भवनाचेर कितें आमकां अशें लक्षात आयला की सिंचाई भवनान गोवा गव्हर्नमेंटाचे एक म्हादय सेल म्हणून कितें तरी आसा, जे आमी खूब वर्सां आयकताले पूण ते म्हादय सेल डिफंक्ट आशिल्ले. आता तरी ते चालू जाला कारण मुख्यमंत्री म्हणटा 19 पासून आपण म्हादयचो लढो जो आसा तो जोरान मेला म्हणून. सुप्रीम कोर्टान आपण जोरान ती केस लढयला म्हणून, पण गोंयान म्हादय सेल ताणें एक्टिवेट केला काय मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगूंक जाय, ते पळोवपाक लागून आज आमी आयिल्ले आसा. दुसरो आमचो डिमांड असो आसा की जे सँक्शन केंद्र सरकारान डीपीआर कर्नाटकाच्या डीपीआराक उदक वळोवपाक लागून, डॅम्स बांदपाक लागून, ते सँक्शन अजून पर्यंत केंद्र सरकारान फाटी घेवना. आमच्या मुख्यमंत्र्यान ते फाटी घेवपाक लागून प्रयत्न करूना. ताका लागून आमी ह्या डिपार्टमेंटान आयल्या की ते इमिजिएटली सँक्शन जे आसा ते चॅलेंज करचे म्हणून आमी आज आयिल्ले आसा. हो आमचो एक डिमांड आसा. दुसरो डिमांड तुमकां सांगता, हांगा एकटो चीफ इंजिनियर बसता प्रमोद बदामी म्हणून, ताका एक्सटेंशन मेळत आसा. ही इज फ्रॉम कर्नाटका, लक्षात धरा, ही इज फ्रॉम कर्नाटका. त्याच एरियेंतल्यान येतला आणि आमकां अशें कळ्ळा की प्रल्हाद जोशी बरोबर ताचे बरें नातें आसा आणि आमकां मायनिंग दिता, तुम्ही आमकां म्हादय दिया अशें सेटिंग करपाक ह्या मनशाक हांगा बसयल्लो आसा. ताका काडचो म्हणून मागणी घेवन आयिल्ले आसा. आवाज गोंयचो हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी खूब अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.